नमस्कार. प्रायम टीव्हीच्या कोकणी खबराचित्रांत संदीप पिळगुकराचो माय मोगाचो येवकार. सुरवेक पळय आयच्यो मुखेल खबरो. बेतूल पोर्टावेले डेमॉन्स्ट्रेशन पळोवन सीएमान सांगलेले प्रकल्प जावचो ना. सीएम उतराक गेलो नेगार. तकली वयर काडटा बेतूल प्रोजेक्ट. तसोच चालीक लावपाक दिवचे नात. गोंय काबार करपी हो प्रोजेक्ट. कॅप्टन विरियाटोचो निश्चय. झडपी वेंचणुकेंत 50 जागांनी जावन 1-1 लढत. 25 वयर सीट घेतले नात जाल्यार सोडटा राजकारण. विजय सरदेसाईचे भाजपाक आव्हान. मडगांवांतल्यान बेपत्ता जाल्ल्या सांत पिरायेच्या भुरग्यांचो लायलो सोद. सुरक्षीतपणान केली घरच्यांची सुवादीन. मडगांव पुलिसांची देखदिनी कामगिरी. आता खबरो विस्तारान. सीएमान बेतूल पोर्टाचेर दाखयल्ले आमचे डेमॉन्स्ट्रेशन 1.5 वर पळयले, आयकले बीन. त्या उपरांत सीएमान हो प्रकल्प येवचो ना अशें उतरूय दिल्लें. पूण आयज हो प्रकल्प तकली वयर काडटा. सागरमालाचो भाग आसलेलो हो प्रोजेक्ट अस्तित्वांत येयलो जाल्यार गोंय काबार करतलो. आपूण एक्टिविस्ट आनी लोकां बरोबर आसा. ह्या प्रकल्पाक खर विरोध करतले, कॅप्टन विरियाटो फेर्नांडीसान सांगलें. ह्या प्रकल्पाची पूर्वपिठिका कॅप्टन विरियाटो फर्नांडीसान मिडियाक आयकयली. ह्याच सीएमान 1.5 वर बसून हो प्रकल्प जाणा जावन घेतलेलो. एक्टिविस्टांचे म्हणणे आयकून घेतलेले. त्या उपरांत ताणें हो प्रकल्प जावचो ना अशें सांगलें. पूण आयज सीएम उतराक नेगार गेला. बेतूल पोर्ट कशेंच येवपाक दिवचे नात. दक्षिण गोंयचो खासदार कॅप्टन विरियाटो फर्नांडीसान ठाम भुमिका मांडली. त्याच्या टायमार 13 ऑक्टोबर 2022 तेन्नाचो MLA ऑफ केपें आनी डेप्युटी चीफ मिनिस्टर जो डिफेक्टर आशिल्लो बाबू कवळेकर, ताणें एका फिशरमॅन लिडरा कडच्यान म्हाका कॉन्टॅक्ट केलो. मातसो म्हणपाक लागलो, कॅप्टनाक सांग काल आमच्या विलेजीन म्हणजे बेतूल गेला हांव आनी फूल प्रेझेंटेशन दिलें. हो बेतूल पोर्ट येवपाचो आसा आनी आख्खे हें काबार जातलें म्हणून. सगळ्या लोकांनी तेन्ना आयकून घेतलें आनी विथ फॅक्ट फिगर्स सगळें दाखयलें. 2 दिसां उपरांत तो फाटल्यान उरलो, प्लीज यो म्हणे येता म्हणे. हांव येता एका कंडिशनार, जेन्ना हांव म्हणे सीएमाक एक्सप्लेन करतलो ताजे पळय ते OSD आसा ते मदीं उलोवचे ना जालें एग्री. आनी 17 लोक आमी भितर गेले. सीएम आयलो पाट्यार मेळपाक आमकां पर्यावरण भवनांत. आनी ते 17 लोकां मध्ये तांचो पंचायताचे मेंबर आशिल्ले, सरपंच आनी बाकीचे मेंबर, आनी आमी एक्टिविस्ट आनी सगळे मेवले. सीएमान 1.5 वर दिले आनी फूल एक्सप्लेन केलें इन डिटेल. आनी ताका सागरमालाचें दाखयलें की हो बेतूल पोर्ट येता आनी आख्ख्या कोस्टार तांचे विलेज आनी ती कॉन्स्टिट्युएन्सी काबार. आनी तेन्ना सीएमान सांगलें आपूण तो येवपाक दिवचो ना. आय एम ऑन रिकॉर्ड. तेन्नाचे ते सरपंच पंचायत म्हाका याद ना, बट यू कॅन फायंड आउट वीथ देम. आनी आमचे बरोबर बाब स्वप्नेश शेल्लेकर आशिल्लो, ऑरविल दोरादो आशिल्लो, रॉयला बेनावलीचे आशिल्ले, असे खूब जाण एक्टिविस्ट आशिल्ले. सगळे एक्सप्लेन केलें आनी आय विल नॉट अलाव. आनी देन दुसऱ्या दिसा बाबू कवळेकरान स्टेटमेंट दिलो की तो होल्डार घालो आनी तो येवपाक ना म्हणून कॅन्सील करतले. तेन्ना आमी सांगलें होल्डार नाका आमकां, कॅन्सील करा, काडून उडया, तो काडून उडया. वग्गी रावले. आतां पळय परत ते प्रोजेक्टान तकली वयर घातल्या. So it is part of the Sagarmala project, and we have said we don't want. So this is the fact. 13 ऑक्टोबर 2020. तो लोकांबरोबर आसतलो 100%. हांवें एल्टनाक तेन्ना एक्सप्लेन केल्लें. तेन्ना एल्टनाचेर म्हजी तितली ओळख नाशिल्ली. तेन्ना तो तितलो एक्टिव्हूय नाशिल्लो पॉलिटिक्सान. तो आपणाचो बिझनस करतालो, बट ताणें कॉन्टॅक्ट केल्लो म्हाका. आपणें हें पळयलां, हें कितें. सो तेन्ना आमची वळख जाली. म्हणजे अशें आसा तुमच्या म्हणजे गांवांत हें येवपाचें आसा, पार्ट ऑफ सागरमाला. सगळे फॅक्ट्स एवरीथींग जाय जाल्यार आमी परते दाखोवपाक जाता. आमी ओपोज करतले 100%. बिझनसमॅन हे क्रोनी कॅपिटलिस्ट भायल्या हे पळय येता तांकां फायदो करपाक आमचें गोंय सारकें काबार करता. थंय आमी दाखयल्लें ते बेतूल पळय आसा तो पळय हें कशें आसा. थंय ताजे पळय टोपोग्राफी पळयशी जाल्यार दुसऱ्या सायडीक
फिशरमॅन आसा कितलेच फिशरमॅनांचे पोट चलता तो हो एक जाल्यार फिशरमॅन काबार. हाच्या आधी तुम्ही डबल ट्रॅकिंगाक ओपोज केल्लो तरीके प्रकल्प येता आता तुम्ही बेतूल पोर्टाक कसो कितें विरोध करतले ह्या प्रश्नार कॅप्टनान सांगले डबल ट्रॅकिंग केले जाल्यार लेगीत चालू करपाक दिवचे नात. सुप्रीम कोर्टान लेगीत ते घातक आसा अशें सांगले हाची कॅप्टनान याद करून दिली. डबल ट्रॅकिंग अजून कंप्लीट जावना आणि तांणी कंप्लीट पासून केले आमचे पैसे 6,500 कोटी लोकांचे पैसे टॅक्स पेयरांचे कोणाक फायदो करपाक अडानीक फायदो करपाक जिंदालाक फायदो करपाक वी विल फायट. आमी सांगलां तुम्ही घाले जाल्या पासून आमी अलाव करचे ना येवपाक तुमकां तुम्ही जाय ते करा वी विल फायट. इतल्या लोकांचे आयकना सुप्रीम कोर्टान पासून सांगले इट इज अनवायबल इकॉनॉमिकली अनवायबल आणि तरी तर हो मोदानी सरकार मोडानी म्हणटा हांव कित्याक मोदी अडानीचो गुलाम जाल्लो आसा तो ताका जाय ते करता. वी विल स्टील फायट. ही लोकशाही आसा तुम्ही लोकशाहीन लोकांचो आवाज आयकना तुम्ही फक्त आपणाच्या फायद्याचे पळयता. कोण गोंयकाराक फायदो जावपाचो आसा फक्त नुकसाण जावपाचें आसा. वेदर इट इज ऑन द हेल्थ एनवायरमेंट टुरिझम सगळें काबार जावपाचें आसा आणि तरी ते फुडें वता. झेडपी वेंचणुकेत 50 जाग्यांनी 1-1 लढत जावनी 25 वयर सीट्स घेतले ना जाल्यार आपूण राजकारण सोडटा गोवा फॉरवर्डाच्या विजय सरदेसायान भाजपाक आव्हान दिलां. आपणे भाजपाक सेगीत 3 खेपे आव्हान दिलां आनी वेंचूनय आयला. आपल्या विरोधात लढपी आता भाजपाचो अध्यक्षूय जाला. डिफेक्शनाचेर उलोवप्यांक विजयान सबुरीचो सल्लो दिला. प्रशांत नायक हो गोवा फॉरवर्ड आणि RGP जल्माक येवचे आदी सावन गोंयच्या प्रश्नांचेर काम करत आयिल्लो रेव्होल्युशनरी. पैंगीणची गोवा फॉरवर्डाची झेडपी तिकेट प्रशांताक दिल्या. तेका जिखून येवपाक मजत करपाक इजिदोर फर्नांडिसाक पक्षात घेतला. आमी डिफेक्टरांक प्रवेश दिवंक ना. विजय सरदेसायान ह्याच उतरांनी डिफेक्टर प्रवेशाच्या वादाक जाप दिली. that we wanted to adopt. There are 50 seats per Zilla. I am a regional party. I don't have the resources to fight 50. And I believe nobody has the resources or the wherewithal, means candidates, to fight 50 seats on their own, other than the BJP. Now the common intention of the opposition should be to defeat the BJP. And which is why we tried to come together. Now our coming together has been on public occasions. It has not fructified as an alliance. That alliance has even been given a name by the leader of the opposition in a press interview, wherein he says that it should be called the Grand Opposition Alliance, called Goa. Now, these are all been in public this, but nothing has happened on the ground. On the ground means I don't know. At least I have not been involved in discussions on seats. Because the Congress is awaiting some decision from their high command or whatever. In the bargain, wherever we feel we are very strong and we are winnable, we have started the campaign on the ground. Because the whole idea is to win the election. Understand this very clearly. We want to win the election. We have put our best foot forward. One among this is a candidate like Prashant Naik. Prashant Naik is the original revolutionary that Goans have seen. You may be aware that when we were kids, the Progressive Students Union, which came with the 50% concession strike, subsequently labor movement. So he is a sort of an original revolutionary who is in public life and needs to be given a position. Our party has made him the general secretary of the party. He is the founder member of our party. And we decided to field him in Poingini. Now in Poingini there was a feeling that particular block votes go with particular leaders. In the absence of those block votes coming to us, it would be difficult to defeat the candidate of the BJP who is fielded by a sitting minister, recently made sitting minister in the cabinet. In keeping with this and after due consultation with everyone, we admitted Isidore Fernandes into the party. There has been a lot of hue and cry after his admission that defectors are getting a platform. I have seen very clearly the press conference of RGP. The entire press conference, I have seen it minutely. They are making a reference to a platform. See, first of all, I want to clarify that the candidate concerned is Prashant Naik. Isidore Fernandes has been taken into the party to ensure the victory of Prashant Naik, who is not a defector,
who is originally the founder member of my party. He is also a man who has been in public life much before the RGP or the Goa Forward Party came into existence. So it is not a nobody. It is surely a somebody and who deserves to be there. डिफेक्टरांक तिकेटी दिल्यो जाल्यार युती धर्माक वेर वचूं येता अशी शिटकावणी कालच मनोज परबान दिल्ली. तेचेर जाप दितना विजयान सांगलें, डिफेक्शनाचेर उलोवपाचो अधिकार आरजीपीक आसा. गोवा फॉरवर्ड हो पक्षय डिफेक्शनाच्या विरोधातच आसा. रणनीत म्हण कांय गजाली मिडिया कडेन उलोवपाचें टाळपाक जाय. सगळ्यांनी मेळून भाजपाक सत्ता भायरी करपाक कांय मुद्द्यांचेर एकठांय येवचेच पडटलें. विजयान सबुरीचो सल्लो दिला. I've just read a letter from Miki Pacheco who says that we should merge. He also has a right to his view, to his opinion. So all these things, if they come when the alliance is formed, in those discussions, we will clarify our position. One thing we should understand, there should be civility in discourse. We cannot be doing tu meh on the press. Press conferences were never held when we were holding discussions with the RGP secretly. Did we have press conferences? No. You saw directly our hands being raised for the Shri Krishna Vijayotsav on the Diwali Eve. So everywhere going to the press, making a big hue and cry over it, only gives BJP some consolation that the opposition is disunited and that they have a chance because of this disunity. I challenge the BJP that have an election 1:1 in all the 50 seats, and if we don't get more than 25 seats, I will leave politics. They ensure that it is never 1:1. It is in their interest to divide the opposition, and those who are dividing by falling prey to whatever stated theoretical positions basically are playing in such a way unconsciously which benefits the BJP. But should not happen. पुलिसांनी मडगांवांतल्यान बेपत्ता जाल्ल्यांची म्हायती मेळिल्ल्या उण्या पिरायेच्या तिनूय भुरग्यांचो सोद लायलो. आतां तिनूय विद्यार्थ्यांक सुरक्षीतपणान ताब्यात घेवन तांकां त्यांच्या घरच्यांच्या सुवादीन गेल्यात. दक्षिण गोंय एसपी टिकम सिंग वर्मान सांगलें. पोलिसांनी दिल्ल्या म्हायती प्रमाण बेपत्ता जाल्ल्या विद्यार्थ्यांमदले 2 विद्यार्थी उत्तर प्रदेशात असले जाल्यार तिसरो महाराष्ट्रात मेळ्ळो. तीनय उणे पिरायेच्या भुरग्यांक त्यांच्या घरच्या कडेन दिल्यात. ही घटणूक कौटुंबिक गजाली कडेन संबंधित आसा अशें पुलिस निरीक्षक टिकम सिंग वर्मान सांगले. मडगांव टाउन में 2 केसेस आए थे जिसमें कि 2 माइनर, टोटल 2 केस में 3 माइनर थे जो कि मिसिंग हो गए थे. तो जैसी कंप्लेंट आई हमारे पास तो हमने लॉ के अकॉर्डिंग FIR रजिस्टर की किडनैपिंग की जो कि मैंडेटेड है. तो उसमें इन्वेस्टिगेशन करते हुए जो 3 बच्चे थे इन 2 केसेस में तीनों के तीनों को ट्रेस कर लिया गया. वो अपने होम टाउन की तरफ जा रहे थे, उनकी लोकेशन ट्रेस की है और फैमिली के साथ उनको मिला दिया गया है. एक और केस था वास्को का जिसमें कि एक 14 साल का स्कूल का बच्चा, वो भी अपने स्कूल से ये बोल के निकला था अपने दोस्तों को कि मैं मिसिंग हो गया. उसको भी फाइनली वास्को की टीम ने ट्रेस कर लिया है और उसको भी अपना घर में अभी लॉन्च किया है. उसका स्टेटमेंट होकर फर्दर कार्रवाई की है. क्या रिजल्ट सामने आया? ऐसे बच्चे बहुत जा रहे हैं घर से, गायब हो रहे. जो है बच्चों का एक केस में उसके कुछ घर में कहासुनी को लेकर, दूसरे केस में भी घर में कुछ कहासुनी को लेकर, तो वो आपस में कुछ घर का कुछ उनका पर्सनल कोई मैटर है जिसकी वजह से वो या तो अपने घर जा रहे हैं या तो अपने घर से दूर. क्या उम्र के है वो? जो वास्को का है वो 14 साल का है, बाकी मडगांव वाले 15 और 16 साल के. कहाँ मिले वो? जो मडगांव का जो थे वो हमें यूपी में मिले और जो वास्को का जो बच्चा था वो महाराष्ट्र में ट्रेन में मिला. गोंयच्या रापणकाराचो एकवटान संवसारीक नुस्तेमारी दीस मनयलो. ह्या दिसा निमतान गोंयच्या पारंपारीक नुस्तेमारी समाजाक सतावपी आव्हानां आनी दर्या संरक्षण धोरणाचेर चर्चा जाली. राष्ट्रीय आणि आंतरराष्ट्रीय पावंड्यार नुस्तेमारी समुदायांक एकठांय हाडपाचो माथानी साल्डानाचो वावर ऑलेन्सियो सिमोयशान सांगलो. संवसारीक उष्णतायेक लागून नुस्तेमारी संकटात सापडल्या. वाडट्या तापमानाक लागून मोठ्या प्रमाणात नुस्तें मरपाक लागलां अशी चिंताय ऑलेन्सियोन उक्तायली. बेकायदेशीर आनी धरबंद नाशिल्ले नुस्तेमारीक लागून पारंपारीक नुस्तेमारी धोक्यात येयल्या हाचे कडेनय तेणें बोट दाखयलें. आयज आमी वेलसांव ऑफ कोस्ट आसा आनी आमी बॅट आयलँडाक आयज वर्ल्ड फिशरीज डे सेलिब्रेट करपाक वयता. एवरी इयर गोंयचो रापणकाराचो एकवट आमी बॅट आयलँडान वचोन थिंगा आमी आमचे मागणे करता आनी तशेंच करून बारीक एक सेलिब्रेशन करता
आनी ह्या इम्पॉर्टंट इतिहासीक दिसा आमी हो वर्ल्ड फिशरीज डे सेलिब्रेट करता. आयज हो वर्ल्ड फिशरीज डे स्थापीत करपाक गोंयचो रापणकार जो एकवटाचो आदलो जनरल सेक्रेटरी बाब मातानी सल्दाना ही प्लेड एन हिस्टॉरीक रोल इन शेपिंग दीस वर्ल्ड फिशरीज डे. जेन्ना GRE फॉर्म जाल्ले 1972 तेन्ना मातानी सल्दाना आनी दुसरे लिडर्स फादर झेवियर पिंटो हे सगळे आख्खे इंडियेचे कोस्टाक यात्रा केली आनी त्या यात्रान आमी सगळे फिशरमॅनाक एक केले आनी तेजे उपरांत नॅशनल फिश वर्कर्स फोरम ही स्थापीत जाली. तेजे उपरांत आमी 27 कंट्रीजान वचून वर्ल्ड फोरम फॉर फिशर पीपल ते आमी स्थापीत केले आनी तेजे उपरांत जेन्ना आमची फर्स्ट जनरल बॉडी मिटींग जाल्ली दिल्ली 21 नोव्हेंबर 1997 तेन्ना हो वर्ल्ड फिशरीज डे हो रेकग्निशन मेळलो आनी आमी आयज सरकाराक विनंती करता की जे आमचे डिमांड आसा बारीक फिशरमॅनाचे जे दर्यो जो आसा आमचो फिशरमॅनाचो जो राखपाचो काम ह्या गोंयच्या सरकारान करता म्हूण हांव सरकाराक विनंती मागता. आयज जावन आसा वर्ल्ड फिशरीज डे आनी हांव आमचो पंगड गोंयचो एकवटा वाटेन आमचे वेलसांव आनी ते वाठारांत नुस्तेकार आहा तेंचे हांव तांकां परबी दिता की वर्सां हे हो ते मनयता म्हूण. आयज आहा हे एक बारीकशें हो आमी आयलंड बॅट आयलंड आनी हेंची फामील आनी शेजाऱ्यांक घेवन हे आयज हिंगा पावल्या आनी आमचें एक पवित्र एक मीस बीन भेटयलां गोंयच्या परिवर्तना पासत ते वर करूं. डिफेक्टरांक तिकेटी दिवचे नात अटीचेर भाजपान जिल्लो पंचायत वेंचणूक लढोवन दाखोवची. आसात तयार? विजय सरदेसायान भाजपाच्या दामू नायकाक प्रतिप्रश्न केला. भाजपाच्या कॅबिनेटूच डिफेक्टरांचे सावंत आनी फळदेसाय सोडले जाल्यार सगळेच डिफेक्टर. भाजपांतल्या 80% डिफेक्टरांचेर एक तरी उतर काडून दाखय. दामू नायकाक विजयान आव्हान दिला. डिफेक्टरांक तिकेट न दिवपाची अटीरच वेंचणूक लढोवन दाखोवया. आसा तयार? असो प्रश्न विचारत विजय सरदेसायान दामू कडेन जाप मागल्या. ताचे आदी आयकुया दामू नायकाचे तें विधान. तेणें म्हटलेलें भाजपा हे खेपे 80% नवे चेहरे दिता. हांगा थंय उडी मारप ना अशा विचारांचे आनी असले वृत्तीचे लोक पक्षाक जाय. भितर जो तुमचो काणकोणा BJPन आसलो फाटल्या फावटी आतां गोवा फॉरवर्डान गेला कशें कितें पळयता? कितें तुमकां इफेक्ट बीन कितें जातलो? अजिबात ना. ह्या टायमाचेर भारतीय जनता पार्टी म्हणून आमी 80% नवे चेहरे दितात. एक नवो आयामूय लोकां कडेन दवरतना फ्रेश चेहरे दवरतना भितर पार्टीची तांचे बद्दलची निश्ठा, पार्टीक तांच्यांनी केल्लें काम, ताचो फाटलो अनुभव आनी त्याच बरोबर लोकसंपर्क कितें आसा तो आनी जिखपाची क्षमता ह्या सगळ्यो गोश्टी विचारान घेवनूच करतले. म्हणटकीर लोकांक जाय खुबशे लोकांक पार्टीचे कॅडरांतले आनी वेवस्थीत काम केल्लें आनी फुडें हांगा थंय उडी मारप ना असले वृत्तीचे आनी असल्या विचारांचे कार्यकर्ते जाय जे पार्टीक गरज आसा आनी त्या खातीर हे सगळे विचार करूनच आमी कॅन्डिडेटाचें हें केल्लें आसा. एक नवें पर्व अशें म्हटल्यार सुद्दां जाता आनी तें वेवस्थीतपणे वतलें. अरे ताका सांग पयलीं ते जे 80% डिफेक्टर आहा पळय तांचेर एक उतर उलोवन दाखय म्हण सांग. ताका बाबूश मोन्सेरात, तो गोविंद गावडे आनी सगळें ताणें सांगिल्लें आहा काळी जीब लायली ताळ्याक म्हणून. ताजें कितें उलयता तो हें हांकां डिफेक्शन म्हळ्यार कितें? इज जॉयनींग द बँड वॅगन टू से आमी डिफेक्टरांक घेतले. पयर मेरेन तुमी सगळे डिफेक्टरांक घेवन आहा मरे. तुमचे कॅबिनेट डिफेक्टरांचे मरे. नंबर 2 डिफेक्टर, नंबर 3 डिफेक्टर. खंयचो डिफेक्टर ना तो सांग तूं म्हाका. एक तुगेलो प्रमोद सावंत आनी सुभाष फळदेसाय सोडलो जाल्यार. रमेश तवडकर पासून तुमकां तिकीट मेळूना म्हणून भायर सरिल्लो. खंयचे उलयता तो? अरे राजकारणान उलोवपाक जीब आहा म्हणून उगीच खंय घालप ना ती. ते सारकें उलय म्हण सांग. आमी तें काडटा न्ही हें काडटलें. हें इलेक्शन जावन तें इलेक्शन येतलें. करुया चल डिफेक्टरांक तिकीट दिना म्हणून. आसा तयार तो? डिफेक्टरांक काँग्रेस सोसून घेवची ना. ह्या डिफेक्टरांक लागूनच पार्टी आपलो चेहरो वगडावन बसली. लोकय पक्षांतर करप्यांक वाजेल्यात. गोंयांत युती सांबाळूनच काँग्रेस फुडें वयतली.
विरोधी पक्ष फुडारी आनी काँग्रेसीचो आमदार युरी आलेमावन सांगले. गोंयकारां जाय की एवरीवन हॅज टू गो फॉरवर्ड टुगेदर. गोंयकारां जाय की ज्यो मिस्टेक्यो इन द पास्ट केल्ल्यो, खास करून मिस्टेक्यो विथ डिफेक्शन आनी हे सगळें म्हाका दिसता हें बंद जावपाक जाय. इट हॅज टू बी अ फूल स्टॉप टू इट. So related to that, I think the Congress party, we are fighting several issues. We are fighting these defectors in the court, and the Congress party will not tolerate these defectors. It's a very clear message, and the party has lost faith within the people because of these defectors, and whether direct or indirect, म्हाका दिसता ह्यो एंट्री एटलीस्ट द काँग्रेस पार्टी हेज डिसायडेड दॅट वी आर अगेन्स्ट दीस डिफेक्ट. इलेक्शनाक कशें वयतले आतां? अलायन्स करून वयतले काय? अलायन्स जावपाकूच जाय न्हू. अलायन्स जावपाकूच जाय. अलायन्स जावपाक इज द नीड ऑफ दी आर. ही जें पण हांवें सांगलें एक ऑपोजिशना मदें ग्रँड ऑपोजिशन अलायन्स हें जावपाकूच जाय. हें गोंयकारां जाय. सो आनी हें तरी आमचे मदीं जर आमी डिवायड करतले फायदो बीजेपी जातलो. बट अशी एक न्यूज आसली की तुमच्या हायकमांडा मदीं मातशें हें आसलें की अलायन्स वचपाक कोणाक कांय हें ना. सो एवरीवन वॉन्ट्स की गोंयकार शूड युनायट. वी आर नॉट सेल्फिश, बट एट द सेम टायम वी हॅव सर्टन प्रिंसिपल्स, सर्टन व्हॅल्यूज and certain things that our party has fought for. And one part was bringing a strong anti-defection law, which was a part of our manifesto, because the way these defections are being carried, not in the interest of it is not in the interest of our Samvidhan also. This is very important. People are fed up of this type of news. अलायन्स पार्टनराचो मान राखत आमी तांच्या उमेदवाराची घोषणेची वाट पळयता. नाजाल्यार आमी आदींच आमचे उमेदवार वेंचल्यात. आमी नवे चेहरे दितले. लोकांक त्या खातीर कन्विन्स करचें पडटलें. डिफेक्टरांक तिकेटी दिवचे नात, काँग्रेसीचो आमदार युरी आलेमावन सांगलें. जिल्लो पंचायत वेंचणुकेचे वारें गोंयांत नेटान घोळपाक लागला. भाजपाक सत्तेंतल्यान देंवोवपाक सगळे विरोधी पक्ष एकठांय येयल्यात. हीच मोख दवरून काल मेरेन काँग्रेसीचेर टिका करपी आरजीपीने काँग्रेस आनी गोवा फॉरवर्डा बरोबर हात मेळवणी केल्या. आतां डिफेक्टरांक तिकेटी दितात अशें म्हणत युती पक्षांत धुसपूस सुरू जाल्या. हे फाटभुंयेर काँग्रेस डिफेक्टरांक कशीच तिकेट दिवचे ना अशें विरोधी पक्ष फुडारी युरी आलेमावान परत एक फावट सांगलें. कॅन्डिडेट ऑलरेडी आमगेले फायनलायज सिस्टम जालेले आसा. इट्स जस्ट अ मॅटर ऑफ डिक्लेअरिंग बेस्ड वेन यू आर इन टॉक्स ऑफ एन अलायन्स. It is a responsibility that you respect the alliance, and then these are the seats. That is why we have kept them. We have not announced them, but otherwise the Congress party is fully prepared. कितले 36 घालता तुम्ही? That I cannot Vijay tell you. already today told that I will contesting 10, RGP 10, and Congress will. That you can ask the party president about what party seats and the numbers. Right now, we are very, very sure that the Congress party is prepared. We are taking everyone along with एक नवी सुरवात जी पळया ही पोन्ने कॅसेट रिपीट करून फायद ना. सगळे नेयले पोन्ने त्यो जे पण पयलीं जाल्ले ते सगळे काबार. आतां नये सिस्टम, हे नये सिस्टमान म्हाका दिसता वी हॅव टू गो टू द पीपल, कन्विन्स देम दॅट these people who are we are projecting young faces, new faces, they will not defect. What guarantee will the people have? People, if the Congress party also starts admitting defectors, then what is the use? Where are we heading? That means we are indirectly also getting the BJP elected again. So this is Mahadista, a very clear-cut thing that the Congress party is based on principles, ideologies, and we will not tolerate defectors, because this is also the direction given by us, by our party chief Khargeji, and also our leader Rahul Gandhi ji. He is against this type of defection. तुम्ही डिफेक्टरांक तिकेटी दिवचे नात म्हणटात, तशें जाल्यार इजिदोर फर्नांडिसाक तिकेट दिवपाची तयारी चल्ल्या. हें कशें? ह्या प्रश्नाक युरीन कितें जाप दिली पळयात. Discussion, the Goa Forward Party, I will not comment. That is up to them. But I believe that the Congress has given a very clear message that any sort of defector will not be tolerated. This is something, whether directly, indirectly, Congress will not tolerate such type of defectors. We are very clear about it.
तुम्ही एलायन्स वयता आसतना जर इजिदराक तिकेट दिवपाक गोवा फॉरवर्ड फुडें सरतालो तुमी स्टँड कसो आसतलो कसली टिकेट अपकमींग असेंब्ली इलेक्शनाक कमींग असेंब्ली इलेक्शना 1.5 वर्स पूण झिलाचे आमी चोवपाक जाय झिलाचे आमगे जेन्ना आमी एक नवी सुरवात आमी करपाक सोदता गोंयकारांक मुखार घेवन म्हाका दिसता द पीपल ऑफ गोवा वॉचिंग अस there has to be a criteria. Winnability, yes, is the criteria, but that does not mean you protect certain elements that are responsible for creation of the BJP today. The BJP has been created based on these elements, and how can we get these elements or associate with these elements? I believe the Congress party will take a cautious call. कोयराचेर आळाबंद हाडपाचे नदरेन 10 वॉर्डांनी दारादारात वचून कोयर एकठांय करपाचो निर्णय म्हापसा पालिकेन घेतला. परवाने मेळूंक नाशिल्ल्यान नव्या वेवसायीक इमारतीक 2 मजल्या वयर आनीक मजले काडपाचें परमिशनूय स्थगीत केला. म्हापसा पालिका मंडळाची बसका जाली. हे बसकेत 10 वॉर्डांनी दारादारांनी वचून कोयर एकठांय करपाचेर एकमत जालें. म्हापशेचे नितळसाणीचो प्रश्न बरोच चर्चेत आसा. तिचेरय कावन्सिलरांनी कांय म्हत्वाचे निर्णय घेतले. वैयक्तीक मतभेद कुशीक दवरून नगरसेवकांनी काम केलें जाल्यार म्हापशेची उदरगत बरे तरेन जावं येता हो मुद्दो ॲडव्होकेट शशांक नार्वेकारान अधोरेखित केलो. जसे बेकायदेशीर आणि इलिगल जी कामां आमच्या म्युन्सिपालिटीन चलतात तशीच आतांय कंटिन्यू जाली. आमी पळयलां की थोड्यो ज्यो बेनिफिशियल कामां आमची आसली ती ह्या म्युन्सिपालिटीन आमी पास करून घेतले. जशें की वॉर्ड नंबर 1 to 10 जे डोर टू डोर गार्बेज कलेक्शन जावपाक जाय जे आमकां खूब गरजेचें आसा. आनी म्हापशाची जी आमी सामकी बुरशी लास्ट 2-3 वर्सां पळयता सामकी बुरशी परिस्थिती जाली ती इम्प्रूव करपाच्या खातीर हांव एक म्हणजे कॉंग्रेच्युलेशन म्हणटा आमचे जे म्युन्सिपल इंजिनियर आसा आनी चेअरपर्सन आसा तशेंच जे बाकीचे आमचे जे सुपरवायझर आनी जे दिपाली जे इंजिनियर आसा ME2 आनी जे आमचे ATO तेंच्यांनी वांगडा जावन जो टेंडर केला तितून फीश मार्केट फ्लावर मार्केट तशेंच वेजिटेबल मार्केट आनी जे म्युन्सिपालिटीचे जे बिल्डींग आसा ते मेंटेनन्स करपाचे आनी क्लिनिकनेस मेंटेन करपाचे सगळे वांगडा धरून एक जो टेंडर काडला त्या खातीर हांव तांकां कॉंग्रेच्युलेशन म्हणटा. ते आमी युनियनिमसली पास केला. पण अशेंच दुसरे जे थोड्यो गोश्टी आसात जशें की वन टायम सेटलमेंट थोड्या मॅटरींनी करपाक जाय ते कित्याक ते फुडें दवरता म्हाका खबर ना. थोड्यो खुबशे लोक एप्लिकेशन घेवन येता म्युन्सिपालिटीन की आमचे जे ड्यूज आसा म्युन्सिपालिटी कडेन ते तेंच्यांनी घेवचे. पण जे आतां खूब वर्सां पेंडींग एप्लिकेशनां उरल्या कारणान खूब ड्यूज वाडलेले आसा. सो वन टायम सेटलमेंट करून तांकां एकदांचे प्रिमायसीस ते दिवन बिल्डिंगां जावं आपले बिजनस चालू करचे. हे क्यू कित्याक खातीर पेंडींग दवरता ते अजून उत्तर येना. आनी आयच्या मिटिंगेक अशें दिसून येयलें की खुबश्यो पर्सनल गोश्टी अननेसरी आमचे वायस चेअरपर्सन काडटा आपल्याच मदीं तेंचे खूब झगडो जाता. हे सगळे सायडीक दवरून जे म्युन्सिपालिटी आनी जे ह्या इन्स्टिट्युशनाक फायदो जाता हे चिंतून एक्चुअली म्युन्सिपालिटीचे जे कावन्सिलर आसा तेंच्यांनी काम करपाक. आमी अशी मागणी केल्या की जे इलेक्ट्रिसिटी वॉटर आनी जे रोड्सचे जे मातशे दुर्लक्ष वॉर्डांनी जाला त्या खातीर PWDचे आनी जे इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट जावं वॉटर आनी जे रोड्सचे सेक्शन्स आसा तेंची एक मिटींग घेवची. सो ते मिटींग घेतल्या मागीर जे थोडे एरियाज जितून उदीक सारकें येना जावं इलेक्ट्रिसिटी सारकी ना आनी रोड्स जे मेंटेन करपाक जाय ते ह्या 2-3 म्हयन्या भितर मातशे रोड्स आनी जे पेंडींग कामां आसा ती कंप्लीट करून येवची म्हणून मागणी केली. पालिकेचे बसकेत कामगार भरती तशेंच पगार वाड आणि बेकायदेशीर बांदकामांचे मुद्दे चर्चेक येयले. पालिका कामगारांचो कॉन्ट्रॅक्ट सोंपला तो रिन्यू करिनासतना तेंचे कंटिन्युएशन चल्लां हाचेर एक गरमागरम चर्चा जाली. रिगार्डींग द व्हेकल रिगार्डींग अदर वर्क्स आनी म्हाका अशें दिसता आयच्या हितून सुद्दां जाल्लें आसा खुबश्यो गोश्टींचेर तेचें डिस्कशन जाल्लें आसा ऑब्जेक्शन जाल्लें आसा गेल्या फाटीचे जे नोकर भरतीचे हेचेर जाल्लें आसा आनी म्हाका दिसता की प्रोसिजर आनी हे ते DMNसून तुमकां डायरेक्टली ते प्रकरण ते थंय पावल्ले आसले आनी ज्या पद्दतीन केल्लें आसा तेची उतरां म्युन्सिपालिटी कडेन येयल्ले आसले आनी ते जर बेकायदेशीर जर आसा म्हणून तेंच्यांनी जे आतां म्हणटात ते आतां जर तेचें करेक्शन करपा खातीर ज्यांच्यांनी विरोध केल्ले आसा ते सत्तेर आसा. मग सत्तेर येतकूच तेचेर तेंच्यांनी कारवाय कित्याक केली ना. जर ते टोटल बेकायदेशीर आसले तर फेब्रुवारीन जेन्ना म्हाजो टर्म सोंपलो आनी हांवें हँडओवर केले त्याच्या उपरांत तेंच्यांनी तेचेर करेक्शनां करूंक जाय आसली. ते न करता आतां फुडें कंटिन्युएशन करून जर एक्सटेन्शन दिले हितून खंयचो कायदो येयलो आतां आनी खंयच्या बेसिसीर ताणें कायदेशीरपणान वावुरले आनी जी कितें केल्ली आसली तेच्या अंडर खंयची गायडलायन्साच्या अंडर केल्ली आसा ते सगळें जाहीर आसा
तेंच्यांनी प्रूव करचें आनी तेतून तेका मेळ करूंक जाय आसलें. टील टुडे वाय दे वर वेटिंग. आनी आयचें जें आसा हें खंयच्या लिगल कायद्यान चल्लेलें आसा की जेंचे प्रपोजल न करता कन्फर्मेशन न जाता तांकां एक्सटेन्शनां दिली वयता. तेंचे आतां ट्रान्सफरीचे हेचेर जे लीज आनी रिन्युवल आनी ट्रान्सफरीचे जे वेगळे मुद्दे आसले आतां जेंच्यांनी डॉक्युमेंटेशन सुद्दां दिवंक ना ते मागीर तेंची दिवचे आनी इट हॅज बीन एक्सेप्टेड इन द मिटींग. दिस इज सो नायस नो. सो हे म्हणटात कावन्सील आनी दीज आर द कावन्सिलीचे जे डिसिजन आसात ते पदोपदी कशे बदलतात ते पळयात. म्हणजे मनीस कोण आसा कोणाक कशें हॅरेस करपाचें हेचें अत्यंत ज्वलंत उदाहरण आसा. कॉन्ट्रॅक्ट स्टाफ जो घेतलेलो आसा 6 जाणांचो तांचो कॉन्ट्रॅक्ट 2 म्हयन्या पयलीं सोंपलेलो आहा, एक्सपायर जाल्लो आहा. तरी पूण हांगासर तांकां सॅलरी चालू आहा आनी ती कंटिन्यूइंग सर्वीस आसा. हांवें 2 म्हयन्या पयलीं एप्लिकेशन केल्लेलें तेंचेर कितें सांगपाचें म्हणून कोणूच रिप्लाय दिवंक ना. आनी जेन्ना तो टॉपीक हांगासर येयलो तेन्ना चेअरपर्सन आसतना मिटींग सोंपलें नासतना सगळे ऑफिसर उठून गेले. हेजे वयल्यान कळटा कितें तरी कोणाचो तरी पर्सनल बेनिफीट आहा हांगासर. एक तर चेअरपर्सनाचो आसूं शकता नाजाल्यार सीओचो आसूं शकता नाजाल्यार आनी कोणाचो तरी पर्सनल बेनिफीट आहा तांकां दवरपाचें हेजेर. इतकी कंप्लेंट दिवन आसून पासून इवन हांवें चीफ मिनिस्टराकूय दिल्ली आहा, DMAक दिल्लेली आहा, सगळ्याक इवन एकावंटंटाकूय दिल्लेली आहा. एकावंटंट पासून तांकां सॅलरी दिता. ही इलिगॅलिटी जी चालू आहा म्युन्सिपाल्टीन ती खंय तरी बंद जावची म्हणून हांवें हें एप्लिकेशन दिल्लें आहा. पूण म्हाका दिसना कोणा कडेनूच तेजी तेंच्यांनी दखल घेतलेली आहा आनी कोण हे इलिगॅलिटी बंद करपाचे हेतून ना. वास्को पाटो वाठारांत रस्त्यार सिवरेजीचें उदक सांठवपाक लागलां. ह्या बुरश्या उदकाक घेवन थळाव्यांनी तिडक उक्तायल्या. उपरांत थळावा आमदार आमोणकारान संबंदीत सरकारी विभागाच्या अधिकाऱ्यांक बरोबर घेवन सुवात पळयली आनी प्रस्न जाग्यार घालतलो अशें उतरूय दिलें. पण गेट घालून हायटायडाचो इश्यू तुमकां आतां हांव जेन्युइन सांगता. टेक्निकल इश्यू आसा हो जो टेक्निकल इश्यू आसा पळय म्हाका सुद्दां अंडरस्टँड जावपाक एक आठवडो लागलो. सो हे टेक्निकल इश्यूज आसात ते बारीक बारीक चोय पळय ह्यो ज्यो मेन गेट आसा पळय 3 कडेन आसा. संकल्प बाबू हो एक इश्यू आतां सिंपल फाटल्यान तूं पळयत जाल्यार एक व्हडली महाराती बिल्डींग आयल्या पार्किंग ना हें ना सगळे विशय कितें पार्किंग आसा मरे पार्किंग केल्लेलें आसा मरे. आतां तूं सायडीक आनी कितें रिमूव तसो आनी मागीर बर्डन वाडटा मागीर तांकां परमिशनां दितना तुमी कितें कितें ना तांकां ओन STP आसा तेंचे DLF मॉल पासून तेंचे स्वताचे STP आसा आनी ते आमच्या हितून कनेक्ट जावचे ना. आतां न्यू जे DLF मॉलाचे तुमी उलयले DLF मॉलाचे उलयले बाकीचे आतां आमी एक प्रपोजल दिल्लो आसा एक रेगुलेशन घेतलेलें आसा की हिल्सफोर्थ खंयचो अपार्टमेंट वीच इज हॅविंग मोर दॅन 25 फ्लॅट्स ओके जे 25 फ्लॅटाच्या वयर जो अपार्टमेंट येता खंयची बिल्डींग कोणी कन्स्ट्रक्ट करता जाल्यार तांकां प्रोविजन पयलीं तेंचो ओन STP प्लॅन करचो. हो आमचो खंय तरी आसा करपाक सोदता आमी आनी हो प्रपोजल आमी गव्हर्मेंटाक दितलो. कित्याक हेन फुडें ज्यो येदे व्हडल्यो बिल्डिंगे येता तेजे व्हडले हे जाता पळय तांकां खंय तरी स्वताचो तेंचो STP प्लांट आसूंक जाय. नाजाल्यार कितें जातलें येदे व्हडले कनेक्शन सिरवेजीक करीत रावले आनी हो फुडें खंय तरी त्रास जातलो. सो हेवूय प्रोविजन फुडें हेंच्यांनी करचें पडटलें. सो तेजे लागून आतां ऑलरेडी DLFन आपलो सिरवेजीचो STP प्लांटाचो प्रोविजन केलो. सो ते आमचे कडेन कनेक्ट करीत आसतले ते व्हडले. जे सिवरेजीचे उदक साठवता त्या पाटो वाठारात वचून संकल्प आमोणकरान इन्स्पेक्शन केलें. भरतीच्या वेळार थंय चड उदक भरता. ओव्हरफ्लो जावपी अशे 3 पॉयंट इंजिनियरांनी आयडेंटिफाय केल्यात. सद्याक 2 MLD STP स्टेशन घातला. WRDचे मजतीन 3 कडेन पंप घालतले. 6 म्हयन्या भितर प्रश्न जाग्यार पडटलो संकल्प आमोणकरान सांगले. हे विशयाक लागून खूब जाणांक त्रास जाताले पयलीं एवरी टायम जाताले. आतां आमी एक 2 MLDचो थंयसर आमी हे घातलेलो आसा आमचें STP स्टेशन घातलेलें आसा आनी त्याच प्रमाणे हो एक विशय आसा तो आमकां खंय तरी इश्यू जावपाक लागलो. कित्याक सांजच्या टायमाचेर हांगा सगळें उदक येता आनी वास मारता. हांव डिनाय करना कित्याक हांवें स्वता एक्सपिरियन्स केल्लेलें आसा हांवें पळयलेलें आसा आनी सगळें उदक भरून उरता हांगा. तुमी सांगला त्या प्रमाणे हो जो विशय आसा तो जे लागून आमी हो फूल रिपोर्ट मागलेलो आसा तुमचे कडेन आख्खो आनी रिपोर्टाचेर आनी सगळे व्हिडियो फिल्मींग कशें जाता कित्याक लागून जाता हेजे सगळे डिटेलान आमचे MD आनी आमचे बाकीचे WRD सगळे डिपार्टमेंटान हेजेर चवकशी केल्लेली आसा. आनी त्या प्रमाणे हांव तुमकां इतलेंच सांगपाक सोदता जो हो रिपोर्ट सगळो हांवें पळयलो हेजेर सगळे
स्टडी केले जाल्यार हो इफेक्ट जाता तो आमकां मोस्टली ड्युरींग हाय टायडाच्या टायमाचेर जाता. आनी हाय टायडाचेर जेन्ना आमकां उदकाचे हेचो फ्लो येता पळय तेन्ना तो उदक हांगा सगळें साठून उरता आनी सगळ्याक लोकांकूय त्रास जाता, व्हेकल वयता तांकां सगळे सरावंडींग बिल्डिंग्सांक त्रास जाता. आनी हो सद्या तो इश्यू जाता तो इतल्याच एरियेक जावपाक लागलेलो आसा, बाकीच्या एरियेक खंय जायना. सो हेज्या लागून आमी तो पॉयंट आयडेंटिफाय केल्लो आसा आनी आतां एक आमी खंयच्या तरी एक सोल्युशनाचेर येयलेले की हो जावचो न्हू, हो इश्यू सॉर्ट आवट करपाक लागून आमी सगळे कडेन हे जे पॉयंट आसा 3 पॉयंट आसा थंयसर आमी आमचे वेल गेट रायट ओके सो ते घालपाचे आसा आमी थंयसर तिनूय कडेन ते घातल्या उपरांत म्हाका तो विशय सॉर्ट आवट जातलो. बट ड्युरींग मनसून टायम परत ती गेटीक लागून आमकां परत तो सगळे कडेन फ्लडींग जावपाची शक्यता आसा. सो तेज्या लागून आमी थंयसर एक आतां WRDचो एक प्रपोजल आमचे कडेन दिल्लो आसा थ्रू आमचे स्मार्ट सिटी आमचे स्मार्ट सिटीचे आसा बरोबर आमचो एडी बाब आसा वांगडा तशें WRDचे ऑफिसर आसा तेंच्यांनी WRDन प्रपोज केल्लो आसा दॅट एरिया हेज बीन मार्क्ड की ही एरिया तेंच्यांनी मार्क केलेली आसा दीस इज द एरिया विच हेज बीन मार्क्ड. सो what is the proposal they actually wanted a permanent solution for that? Their proposal is to provide 2 sunk wells, okay, and install three pumping station. I mean pumps. One will be standby, and they also want to install a generator plus 1 transformer. फातोड्या सैमाची सोबीतकाय लाविल्ल्या उक्त्या वाठारांत प्लेग्रावंड आकार घेवपाचो आसा. प्लेग्रावंडाचे फेन्सिंग, वॉकिंग ट्रॅक, बसपाचे बांकडे अश्यो गजाली जातल्यो. जुजे मारिया मिरांडान त्या खातीर आपली जमीन गिफ्ट केल्या. फातोर्डा बोड्डेच्या 9 नंबर वॉर्डात ओपन स्पेस आसा. भुरगे सद्याक थंयच्या खेळामेळार खेळटात, पूण ही सुवात सुनियोजीत पद्दतीन डेव्हलप करची अशी लोकांनी सुचयल्ल्यान PWDचे मजतीन थळावो आमदार विजय सरदेसान ताचे ब्युटिफिकेशन करपाचें थारायलां. आयज ते कामाक सुरवात जाली. थळावे आणि विजय सरदेसायान एकूण संकल्पना आणि प्रकल्पाची माहिती दिली. सो हांगसरले हो रेजिडेंट्सांचो एक तेंचो इश्यू आशिल्लो की हो ओपन स्पेस आशिल्लो. सो तांकां तो ब्युटिफिकेशन कितें तरी करूंक जाय आशिल्लो, डेव्हलप करपाक जाय आशिल्लो. कित्याक ते भुरगे हांगा खेळटा तेंचो एक वर्सान एक फावटी तेंचो एक बरो प्रोग्राम जाता हांगा. सो तांकां तो कसो तरी एक ब्युटिफिकेशन करूंक जाय आशिल्लो. सो हो आशिल्लो ओपन स्पेस म्हणजे हो आमकां गिफ्ट करून आशिल्लो. सो हांव थँक्यू म्हणटा आमचो एडवोकेट बाब फालेर हेका कितें तेंचो हो लुगार तेणें हो सद्या आतां आमकां NOC दिल्ली आसा हांगा हो ब्युटिफिकेशन करचो म्हणून. सो आज सगळे रेजिडेंट्स आहा तांकां सगळ्यांक आमी सराक घेवन आमच्या आमदार विजय सरदेसाय घेवन आमी तो तांकां कसो जाय म्हणजे हो तांकां ग्रावंड जाय. हो हांगा ग्रावंड फूल सायडीन फेन्सिंग येतलें, ओपन तो वयर ग्रावंड आहा थंय तांकां फुटपाथ जे वॉकिंग ट्रॅक जातलें आनी मदीं झाडां बी दवरून 2 बेंची बी दवरून. सो हो ब्युटिफिकेशन हो टोटल कॉस्ट येता 24 लाखाचो टेंडर जाल्लो आसा. सो हांगा जो जातकीर हो तांकां मेन म्हणटा तांकां सगळ्या हे रेजिडेंट्स कोण आहा तांकां भरपूर तेंचो बेनिफीट जातलो. पण हांव थँक्यू म्हणटा आमदाराक आमचो एडवोकेट आलेरो फालेरो आनी सगळे हांगा रेजिडेंट्स रावता तांकां ते सगळ्यांनी ते कॉर्डिनेट करून हो आयज पास जाल्लो आसा. केन्ना कंप्लीट जातलो असो? 1-2 म्हयन्यान असो जातलो, 2 म्हयन्या पयलीं. सांगपाचें की आमी हो डेव्हलपमेंट करपाक जाय त्या आदी चिंतलोलें. And today we are very thankful, especially to Vijay and to Advocate Alvar Faler for giving us this opportunity of developing this place, which will be for the benefit of everyone, especially of those who are on this road, who for long have been looking forward to this development, to do something here in this place. So we are thankful to them, and we pray that we are also thankful to Saish Bodke, who's the contractor, the junior engineer who is also there, for all the help and the assistance. And we look forward, Saish, we look forward to seeing this thing well done and in the shortest possible time. Thank you. फातोर्डाच अशें न्ही पूण खूब सिटींनी जे ओपन स्पेसीस आहात, ओपन स्पेसीस म्हणजे ओरिजिनल डेव्हलपमेंट जो जाला ताजे ओपन स्पेसीस गिफ्ट जावंक ना. सो ते ओपन स्पेसीस आर इन द पोजेशन ऑफ द ओरिजिनल डेव्हलपर म्हळ्यार ओरिजिनल ओनर ऑफ द प्रॉपर्टी. तशेंच ही केस आशिल्ली. हांगा सगळे स्थानीक लोकांक हो ओपन स्पेसाचो रेक्रिएशना खातीर डेव्हलपमेंट जाय आशिल्लो.
पूण तो डेव्हलपमेंट जाय म्हणून आमच्यान करूंक जायना. तो करपाक ताजे जो ओरिजिनल ओनर आहा ताजी NOC जाय पडटा. सो आमी एक टेंडर घेतलो लिगली करपा खातीर. ताजी NOC लायली, ताणें गिफ्ट केलो, NOC आमकां दिली. ते NOCचेर आमी टेंडर घेतलो आनी ते आमी काम केल्लें आहा. आनी 2-3 कडेन फातोर्डाच मतदारसंघात ओपन स्पेसीस गिफ्ट जे जावंक नाशिल्ले तांचे NOC घेवन आमी डेव्हलपमेंट चालू दवरलेले आहा. हें हांव कित्या खातीर सांगता, कित्याक खूब जाणांक अशें दिसता की ओपन स्पेसान कितें करप आसता, रिक्रिएशना खातीरूच ओपन स्पेस डेव्हलप करपाचो आसता. हें रिक्रिएशनूच, भुरगीं खेळटलीं हें रिक्रिएशन, वॉकिंग जाणटी करतलीं हें रिक्रिएशन, गार्डन जातलें हें रिक्रिएशन. हो एक पर्पज जालो. दुसरो थंय खंयची फॅमिली जाती तिमला मदली, तिमला म्हणटा ती फॅमिली न्हू, थंय फुडें थंय फुटसाल ग्रावंड जाता ओपन स्पेसाचेर. तांचे NOCचेर फुटसाल ग्रावंड जाता. ताजे फुडें आमचे V फॉर फातोर्डा ग्रावंड म्हणून जो आहा थंय सुवारिशाची ओरिजिनल प्रॉपर्टी आहा. ते NOC लावन आमी आतां थंय 2 फुटसाल ग्रावंड, एक तो पिकल बॉल कोर्ट आनी प्लस वॉकिंग ट्रॅक हे आमी डेव्हलप करतात. सो खूब जाणांक दिसता अरे हें करता बिल्डींग बांदता ओपन स्पेसाचेर, बिल्डींग कोण बांदना. दिस इज मेंट फॉर रिक्रिएशन अँड इट इज बींग यूज्ड फॉर द पर्पज, बट इट इज बींग लिगली डन. लिगली इतल्या खातीर म्हणटा जर हांवें केल्लें ताजें हें घेवन जाल्यार म्हणपाचें कितें की म्युन्सिपालिटीचें परमिशन खंय आहा, सरकार खंय तातूंत मदीं आहा. सो सरकार बिरकार सगळें देर इज बीन लॉट ऑफ डिले. हें आमी येता ते इलेक्शनाक तांकां सांगताले फाल्यां करून दिता म्हणून, आनी व्हडले पयशेय न्ही ते करूंकूय जातालें आमच्यान. पुणून लिगली सारकें करचें आनी कायदे फॉलो करचे हे आमचो उद्देश आहा. तशें आमी तें केल्लें आहा. आनी आयच्यो खबरो हांगा सोंपतात. तुमच्यो प्रतिक्रिया आनी सुचोवण्यो ईमेल करात newsprimegoa@gmail.com. व्हॉट्सॲप करात 9637969244 ह्या नंबराचेर. तशेंच फॉलो करात प्रायम TVची वेबसायट, ट्विटर, फेसबूक, इंस्टाग्राम आनी जिओ TVचेर. पळयत रावात प्रायम.